सीएम तुमची मीटिंग आशिल्ली आता सेपरेट परत तुम्ही सगळे आमदार मंत्री वांगडा एक मीटिंग भारतीय जनता पार्टीची लेजिस्लेचर विंगाची मीटिंग आशिल्ली. लेजिस्लेचर विंगाच्या मिटिंगेत लेजिस्लेचरचो सगळो कामकाज हो सांगपाच्या संदर्भात आशिल्ली आणि एकंदर फाटले 4-5 दीस जो इन्सिडन्स ज्या पद्दतीन भासयलो वता की कोणाचे तरी अन्याय जाता म्हणून त्या खातीर हांगासर ज्या फोरमाचेर जेणी ज्या पद्दतीचे डिस्कशन्स करपाक जाय ज्या पद्दतीचे आंदोलन करपाक जाय ते कायद्यान आंदोलन करचें. बट ज्या पद्दतीन हांवें दिसताय म्हटलां जेका आंदोलनाची मर्यादा ओलांडून आमच्या एखाद्या मंत्र्याचे घरा कडेन वचप आनी तेजें घर उद्ध्वस्त करपाचो ताका बाकी ताका मारपाचो हेजो तेजो जो प्रयत्न करप गाळी सवप आनी अशा पद्दतीचो प्रयत्न जो केला पयलीं तातूंतल्यान आतां एकटोय सुटचो ना. ताजेर कडक एक्शन जी आसा पयलीं ती आमी घेतले कारण एक खंय तरी लिमीट जी आसा पयलीं ती लिमीट तेंच्यांनी क्रॉस केल्ली आसा म्हजें सरळ म्हणणें आनी तें तांकां सगळ्या जाणांक भोगचें पडटलें सरळ आसा. कारण आंदोलन करपाक प्रत्येक फावटी मार्ग आसा आनी तें आंदोलन तेंच्यांनी त्या मार्गान करपाक जाय. तेंच्यांनी लॉ एंड ऑर्डर आपल्या हातांत घेतल्या पयलीं ते लॉ एंड ऑर्डर हातांत घेतलं ते एकटोय मनीस सुटचो ना. तेंचेर केसीस घातल्यो काय कशें कितें तूं थोड्या दिसांनी पळयतलो फक्त केसीस दी तेजेर जाता तितकी कडक एक्शन जाता. तशेंच सीएम आमी पयले जो मॅन हँडल म्हणटाले हांव परत एकदा सांगता त्याच बरोबर रातचो एखाद्या ऑफिसान रावप रातभर म्हाका सांग एखाद्या ऑफिसान 6 जाली ऑफिस सोंपता थंय रावपाची कितें गरज आशिल्ली. आमी तरी सुद्दां लेडीज आशिल्ली म्हणून रावपाक सांगले. आज उपाट पडून आमी रातची जर भायर काडली जाल्यार लेडीजांक भायर काडली म्हणटले म्हणून आमी ताका परत सांगले की बाबा तुज्या बरोबर महिला आसा पण रातच्या एखाद्या ऑफिसान न्हिदप. आता त्या ऑफिसात आयज कंप्लेन दिल्या फायली चोरीक गेल्यो म्हणून आपल्यो त्या फायली आता फायली कोणाच्या घरा कडेन सोदप आनी त्या लोकांच्यो ज्यो फायली सुद्धा त्यो आता कोणाच्या घरा कडल्यान आमी हाडप. त्या ऑफिसांतल्यान कंप्लेन दिल्या. तिणी आता त्या लेडी ऑफिसर आशिल्ली पळय न्ही तिणी कंप्लेन दिल्ली आसा. आपल्याक वेगवेगळ्यो गाडी चोवल्यो किंवा आपल्याक वेगवेगळ्या प्रकारे केल्या तेजेर एक्शन तेजेर मागीर शी इज नॉट अ लेडी मागीर तिच्या ज्या पद्दतीन तिका पुलीस प्रोटेक्शनान भायर काडचें पडलें. रातभर रावपाची गरज नासली न्ही आनी रातचेर ऑफिसान रावत नासले काम तर आंदोलन करचें कोणी ऑफिसाच्या भायर येवन करचें आसलें. ताका रावपाक जाय आसलें आझाद मैदानाचेर आंदोलन करताले ते करचें आसलें किंवा ऑफिसाच्या भायर करपाचें. ऑफिसान भितर रावन आंदोलन जातलें. ताका दुसरे दीस सकाळीं बी आमदाराकूय सांगलेलें की तूं बरे भशेन भायर सर म्हणून थंयसर. पुलिसांनी कंटिन्युअसली रिक्वेस्ट केल्या तुमच्या प्रेसाच्या उजेर केल्या की ताका सांगला की तूं थंयच्यान भायर सर की भायर सरप कारण तूं हांगासर रावल्ल्या कारणान शेनवार आनी आयतार थंय आमी बसोन रावतले. अरे बसोन राव ऑफिसान बसून रावपाचें कसलें आंदोलन करपाचें ऑफिसाच्या भायर बसून राव आनी आंदोलन कर. आमी ऑफिसाच्या भायर बसून रावले ताका थंयसलो धांवडून घातलो ना. ऑफिसाच्या भितर आशिल्लो ताका थंयचो उखलून हाडटालो तो आपूण पडला म्हणून सांगता. खंय तरी आमी काल पर्यंत जे आसले पयलीं आमकांय दिसतालें की बाबा हय ही इज अ कलीग ही इज अ MLA प्रॉपर वेतल्यान ताका काल पर्यंत सांगलेलें की आमी तुजें एखाद्या चल आंदोलन केलें ठीक आसा बाबा म्हणून पण ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी चलयलां आनी ज्या पद्दतीन फुडें वचूंक सोदता पळय न्ही हे एक गोंय वेगळ्या पद्दतीच्या विचारसरणीन फुडें व्हरपाची शक्ती आसा त्या अशा सोडचो ना आनी अशा पद्दतीची मेंटेलिटी जी आसा पळय न्ही ही गोंयांत चलची ना. कारण गोंयकारांकूय कळपाक जाय खरें कितें आनी खोटें कितें. हेजी एक बाजू हें करचे ना. प्रत्येक फावटी खंय तरी जातीचो आनी धर्माचो आदार घेवन हांगासर प्रत्येक फावटी भिवपाचो प्रकार जो करता पळय न्ही तें चलचें ना. म्हणून सांगता हांगासर सगळे जाण जे आसा पळय न्ही हे गोंयकार आसात आनी सगळे जाण हांगासर स्ट्रिक्टली ज्या पद्दतीन तेंचेर एक्शन घेवपाक स्ट्रिक्ट कायद्यान तेंच्यांनी कायद्यान आंदोलन करचें आसलें. हांव कायद्यान एक्शन घेवपाक जाय तिकेचेर कायद्यान एक्शन घेतली वयता. सीएम त्यो फायली चोरी जाले म्हणटा त्यो ह्या इन्सिडन्सा मागीर त्या जाल्या इन्सिडन्साच्या मागीरूच जाल्यार तेंच्यांनी आतां जेन्ना चॅक करून पळयलें पळय न्हू तेन्ना तेंच्या ऑफिसान तांकां कळ्ळें की आपली फायली मिसींग आहा म्हणून आनी तेंच्यांनी आयज कंप्लेन दिल्ली आसा. The voice for Coin.